सुरवात एक गीत गाऊया. 821 पेज 10. मोगाच्या भयणी भावांनो, आंकवार मायेचे पोरबेक आमी तयारी करता आसतना आयचो निमाणो दीस, नवो दीस आनी फाल्यांच्या दिसा आमी आंकवार मारीच्या जल्माची परब समारंभतल्या. तेन्ना ह्या नव्या दिसा हे नव्यान भेटयतात कार्मीन, ताचो घरकार आनी ताची भुरगीं रॉय आनी क्लॅरिना. ह्या तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागता आसतना आनीक एक इतिहासांव ह्या मिसांत आसा. क्रिस्टल आनी आग्नेलो आपल्या कुटुंबा बरोबर हे मीस भेटयता. तर ह्या दोनूय कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया, तांच्या वाव धंद्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया आनी ती कितें मागतात, चिंतात तें देवाक जाय जाल्यार देवान तांकां फावो करचें म्हूण ह्या मिसा बलिदानान तांचे पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे येवकार तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणांनो, 9 दीस जाले आमी हो जेलो कोत्ता सायबीण मांयक दिवंक. फाल्यां त्यो आमी दितल्यो. 9 फुलांचो जेलो आमी तिचे घुमटेन घालतल्यो. तेचे पांयाशीन आमी आमची खुशालकायी परगट करतल्यो. कोणीय भुरगीं जाता तेन्ना तेंच्या आवय बापायक खोशी पयली जाता. सायबीण मांयची आवय अन्ना कितली खुशाल जाली, कित्याक फाल्यां दुसऱ्या दिसा तिका एक भुरगें जावचें आसलें. ती नोको आसली हें भुरगें फुडें वचोन कितें जातलें पळय तें. मात आमी जाणाव आनी देव जाणा आसलो की हें भुरगें जातलें देवाची आवय. त्याच पासत आमी सायबीण मांयक इतलो मान दिता. तर फाल्यां आमी खुशालकायेन फेस्तान वांटो घेवंक आमी आमची पातकां देवा मुखार दवरून भोगसणें घेवया. हांव पातकी सोरपोद्वेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता.
मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. दोनी गोरब्यांक आमी देवाचे उंटीन घालुया. काकूत सारा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास कोत्ताना तिचे विनवणेन आमचे असोक्तायेन आमकां बोल आनी कुरपा दी. आनी आमी हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन तो खरो देव. तो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणांनो, तुमचे मदें पोजोडपण वसता म्हूण म्हाका खात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपल्या बापायचे बायलेक घेवन रावता. इतकें पोजोडपण ओन भावार्थ्या मदें लेगून वसना. अशें आसता तुमची बोडाय कित्याक? असले कर्तूब केला ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुदन केल्ले जाल्यार ओदीक बरें जातें. जरूय कुडीन हांव तुमचे थावन पयस आसा, तरूय मोनान हांव तुमचे मदें आसा. आनी तुमचे मदें आसलेच भाशेन असले पोजडे कर्तूब केला ताचेर हांवें फर्मोण मारलां. आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान तुमची जमात भरता तेन्ना हांवूय मोनान तुमचे जमातीक हाजीर आसतलो. आनी तेन्ना आमच्या सोम्या जेजूचे पदवेन त्या मनशाचे कुडीचो नाश जावचे खातीर आनी अशें सोम्याच्या दिसा ताच्या ओतम्याक तारण मेलचे खातीर ताका सैतानाचे आधीन करूंक जाय. तर तुमची बोडाय पोलकी. इल्लेशें आमटें सगळें कालोलेलें पीठ फुगयता म्हूण तुमकां खबर ना? म्हणटच पोरणें आमटें भायर उडोवन नवें कालोलेलें पीठ जायात. कित्याक तुमी फूग नासलोले उंडे. खरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पास्काच्या मेंढऱ्याचो होम जालो. म्हणटच आदले आमटे म्हणगे विकोटायेचे आनी खोट्यापणाचे आमटे घेवन न्हय आमटे नासलोले म्हणगे सादेपणाचे आनी स्वताचे उंडे घेवन परब समोरूंक या. देवाचें उतर हें.
देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हय. नोश्ट्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविश्ट मनशांक तुजे मुखार बोडाय करूंक ताक ना. जबाब: तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. ओनीत करतल्यांक तूं विटेताय. फोटकिऱ्यांचो तूं नाश कोत्ताय. रोगताक तानेल्ल्यांक आनी लोटीक मनशाचो सर्वेस्पराक कांटालो येता. जबाब: तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पूण जांकां तुज्या गोपान शेरोना घेताय तांकां सगल्यांक संतोश. संतोशाचे उल्हास सदांकाळ. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भोक्त तुजे सोवे संतोशान मुरगोडटात. जबाब: तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. उद्गार. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभोर तोमा. दुसऱ्या एका सोनवारा दिसा जेजू देवस्थानांत वचून शिकोवन दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालूंक एक नीब आपणाक मेळचे पासत सोनवारा दिसा ताका बरो करीत काय म्हूण धर्मशास्त्री आनी फारिजेव जेजूक तेडून आसले. तांच्यो चिंतना वळखतालो देखून हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, उठ आनी मोदेकोत येवन उबो राव. तो उठलो आनी उबो रावलो. आनी जेजून तांकां म्हणलें, सोनवारा दिसा बरें करूं येता वो वायट, जीव वाटाव येत वो काडूं येत, हें हांव तुमचे लागीं विचारतां. तेन्ना तांचेर सगल्यांचेर नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेजूक कितें करचें ते एकामेकाक लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचे शुभोर तोमाने वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हाका झाडांची आवड आनी म्हजो सांजेचो चडसो वेळ हांव झाडां लावनूच सारतां. कोणागेर भेटेक गेलो जाल्यार पयले तांचे बागेंत नदर मारता
भेट सोंपतकूच जर म्हाका खंयचीं झाडां आवडल्यान जाल्यार हांव तांकां विचारतां आनी घेवन वता, चोरून व्हरना. एक दीस असोच म्हजे फिरगोचेंत, कामुर्लेचे फिरगोचेंत हांव रस्त्यार पासार जातालो तेन्ना कोणाच्या एका घरा कडेन पावलो. कोवीड पिडेक परिस्थितीक लागून हांव कोणागेर भितर सरोना, भायरूच रावलो आनी घरच्या कडेन उलोवंक लागलो. घरच्या कडेन उलयता आसतना सरभोंवती नदर मारली. तांगेर तर बाग नासली, तांगेर झाडांय दिसनासलीं. पूण कितें दिसलें काय, तांच्या दुर्गा भायर हांव तांचे कडेन उलयतालों. पूण नदर पडली रस्त्याचे देगेर व्हाळा वयर कोणाचीच नदर पडनासली त्या एका झाडाचेर. झाडाचेर नदर पडटकूच हांवें तें विचारलें, तें झाड तुमचें? आनी ती घरची म्हणूंक लागली, फादर आमी ताका केन्नाच पळोवंकूच ना, तुका जाय जाल्यार तें व्हर. ती अशीच जातात. हांवें आनी वगत करिनासतना रोखडेंच काडलें, काडून म्हजे इगोर्जेन धाडलें. सांजे वेळार वाज तयार केले आनी एकूच वाज न्हय, 4 वाज केले. आनी तुमी म्हजे इगोर्जेन भितर सरल्यार हे वाज भितर सरतल्याक येवकारतात. म्हज्या दारा भायरूच 2 कोनशांनी बरे जालोले आसात आनी पळोवंकूय बरे दिसतात. दुर्गा भायर आसतलें हें झाड रस्त्या कुशीक व्हाळा देगेक कोणाचीच नदर घडये ताचेर पडूंक नासली. हांवें काडून तें इगोर्जेन धाडलें, वाजांत लायलें आनी घराक सोब हाडली. अर्थ नासतल्याक अर्थ दिवप, म्हत्व नासतल्याक म्हत्व दिवप, कुशीक वो कोडेक आसतल्याक वयर हाडप आनी फाटीं आसतल्याक मुखी जागो दिवप आनी फुडें हाडूंक आयचो सेवाधर्म आमकां उलो मारता. आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नियाळ केल्यार असलीच कल्पना आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत जाणवतात. आर जाल्ल्या मनशाची खबर आमी आयकल्या, ताची परिस्थिती आमी नियाळल्यार अशें आमकां मेळटा. ह्या मनशाचो उजवो हात आरेन सुकलोलो. हे शुभ वर्तमान वाचतकूच आमकां दिसता तो कोनशाक वो कुशीक लोकां बरोबर तो खंय तरी वो लोकां पयस खंय तरी तो आसलो. कारण जेजू ताका म्हणटा मोदेकांत यो. तो बसून आसलो कारण जेजू म्हणटा उठ आनी उबो राव, आनी तो उठ्ठा आनी उबो रावता. हाचे वेल्यान आमकां दिसता तो खंय तरी कोनशाक बसून आसलोलो. जेजू ताका पळयता, पळोवन जेजू ताका म्हणटा उठ आनी मोदेकांत येवन उबो राव. पळयता, ताका उठयता, आपयता, मोदेकांत आपयता आनी उबो करता. ही सगळी म्हत्वाची. उजवो हात आरेन सुकलोलो म्हणटकूच
आमी जाणो उजवो हात आमकां कितलो म्हत्वाचो. अनलेस इज लेफ्ट हँडेड. उजव्या हाताच्या मनशाक कितेंय काम करूंक जेन्ना आमी आमचो उजवो हात फ्रॅक्चर जाता तेन्ना आमच्या उजव्या हातान आमकां कांयच करूंक जायना, कितलें अवघड जाता तें आमकां सोजमता. पूण हो उजवो हात ताका हालोवंक जायनासलो, आरेन दवरलोलो. आनी अशें आसतना जेजू ताका म्हणटा, हात सोड. ताचें म्हत्व तो पळयता, ताचेर नदर तो घालता, ताका म्हणटा उठ. आरेन पडलोलो म्हणटकूच मात पासून तो घोडये हालो नासलो, तो घोडये सुकलोलो. घोडये ताचें आख्खें जिवीत घोडये सुकलोलें, वाज आयिल्लो. आनी आमी आरेन पडलेल्या मनशाचेर नदर मारल्यार ते हांगा थंय भोंवनान न्हिदोनूच आसतात. पूण हो मनीस देवस्थानांत आसलो, घोडये आपल्याच जाग्यार आसलो. मुखार येवंक घोडये तो सोदिनासलो, लोकां बरोबर तो रावूंक सोदिनासलो. घोडये कुशीक एके कडेन खंय तरी आसलो. कोनशाक आसलो जायत, कुशीक आसलो जायत, वेगळो आसलो जायत. जायत्यांनी घोडये पळयल्लो आसतलो, पूण पळोवनूय घोडये पळोवंक नासतले भाशेन केलें आसतलें. कोणेच बगर जेजून ताका पळयलो, जेजून ताका मुखार हाडलो. पूण जेजू ताका पळयता, न्हूच पळयता, पूण ताका उठयता. फकत उठयना, उठोवन मुखार हाडटा. मुखारूच हाडिना, मोदें हाडटा. मोदें हाडून दवरिना, ताका उबो आसून मोदेकात दवरता. आनी सगळीं आयच्या सेवाधर्माक, आयच्या नियाळाक आमकां म्हत्वाची. मोदेकात येवप म्हणल्यार कितें? कोणूय कुशीन आसता आनी ताका आमी मोदेकात हाडटा म्हणल्यार ताचें म्हत्व. VIP पोजिशन, व्हेरी इम्पॉर्टंट पोजिशन तो ताका दिता. मोदेकात हाडप म्हणल्यार ताचें म्हत्व. दुसरी न्हय, पूण हो म्हत्वाचो. हें मोदेकात हाडप म्हणल्यार खुणायता. तशेंच मोदेकात येवन तो ताका बोस म्हणिना, मोदेकात येवन उबो राव. हांव जर बसलो जाल्यार हांव कोणाक दिसचो ना. हांव जर उबो आसा जाल्यार हांव सगल्यांक दिसतलों. आनी हाका लागून सगल्यांक दिसचे खातीर, सगल्यांचे नदरेन येवचे खातीर हो आर जाल्ल्या मनशाक तो उबो राव, मोदेकात उबो राव म्हणटा. अर्थ नासतल्याक अर्थ दिवप, म्हत्व नासल्याक म्हत्व दिवप, सोकलो आसतल्यांक वयर उबारूंक आयचो सेवा धर्म आमकां आपयता. जशें हांवें कोणाचीच नदर पडोंक नासलोली, कोणूच पळय नासलोलो, रस्त्याक कुशीक आसतलें, व्हाळा देगेर आसतलें झाड उबारून इगोर्जेंत हाडलें, वाजान घालून तें म्हज्या मुखी सुवातेर म्हणल्यार भितर सरता ते सुवातेर दवरलें. आनी हें गांवठी झाड वो रानांतलें झाड ताका म्हत्व दिलें. तशेंच जेजून आर जाल्ल्या मनशाक, कुशीक आसलेल्या मनशाक, कोणेच पळोवंक नासलेल्या मनशाक, वो पळोवंक नासलेल्या भाशेन केल्ल्या मनशाक उठयता, मोदेकात हाडटा, उबो करता आनी बरो करता. म्हणल्यार ह्या आर जाल्ल्या मनशाचें म्हत्व तो दाखोवन दिता. ही गिव्स हिम इम्पॉर्टन्स. अर्थ नासल्याक अर्थ दिवप, अशक्तांक सक्तिवन करप हें आमचें काम. आंकवार मारयेच्या जिवितान अशेंच घडलें. लागशिल्ली तयारी आमी करता. आंकवार मारयेचें जिवीत जेजू वेणें पोलकें. जेन्ना जेजू तिच्या जिवितांत येता, जेजूक आपल्या कुसव्यान ती जल्म दिता, तेन्ना आंकवार मारयेचें म्हत्व आमच्या सरवणेच्या इतिहासान भितर सरता. आंकवार मारयेनूय आपल्या जिवितांत अशक्तांक म्हत्व दिलें. दुर्बळांक, अशक्तांक ताणें वयर काडली. तर आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावा भयणीनो, अशक्तांक, फाटीं आसतल्यांक आमी वयर काडूंक गरज. आनी असलीच एक देख घेवप म्हणल्यार
जर दोन पंगडा मदें फाटींच एक गेम जाल्ली PSG आनी बायर्न म्युनिच. जायत्या जाणांक विचारलें कोण जिखतलो जाल्यार PSG जिखतली. कित्याक तातूंत नेयमार आसा. कित्याक नेयमार तुजो फेवरेट प्लेयर वो कित्याक रोनाल्डो तुजो फेवरेट प्लेयर, कित्याक मॅसी तुजो फेवरेट प्लेयर अशें म्हूण हांवें विचारल्यार ते म्हणटले ते बरे आसात. ओय बरे आसात आनी हाकाच लागून म्हाका ह्या बरे टिमीक सपोर्ट करूंक म्हाका जाल्यार दिसना. कारण बरे आसलेल्यांक कोणूय सपोर्ट करता पूण ओसोक्त आसलेल्यांक सपोर्ट करूंक कोणूच फुडें सरना. वो जो प्लेयर आतांच मुखार येता आतांच फुडें सरता तांकां आमी चडशी सपोर्ट करिना. आमच्या जिवितांत अशेंच कोण ओसोक्त आसा तांकां मुखार काडूंक, कोण पडटा ताका धरूंक, कोणाक शक्ती ना ताका शक्ती दिवंक आमी फाटीं उरता. तर आमच्या चालत्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या इगोर्जेंत, आमच्या फिरगोचेंत, आमच्या गांवांत कोणूय ओसोक्त आसा ताका वयर काडुया. ताका सकयल उडोवचे बदलेक ताची सगळें हुस्को दाखोवन ताका आमी शक्तिवंत करुया. आनी अशेंच करूंक सायबीण मांय कडेन जेजू कडेन आमी आयचे दिसा कृपा आनी बळ मागुया. बेटोने वेलार गीत गावया. C43 पेज 46. म्हज्या भावा भयण्यांनो, आमचें हें बलिदान देवा बापाक मानता तशें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवय भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेचे आदारान आमची तुका मानता तसली बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सरकालीन आनी सरथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. नित्याक वारी मारयेक आमी नमान कोत्ताना एका तायान आमी तुका वाकाणटा.
तुका वंदिता तुजी कीर्ती परगोडटा आपल्या खुवारपणाची वदवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तूं ताचे उदेशीन देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात तांचे सांगात आमचे इताय मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Povit, dolbaraco sobiesportu, povit, dolbaraco sobiesportu, sorgani sonsa bona, duša tvoj pomag. Utsorgi, duka soisa. Salve sporace navieta, jeta dagazo. Utsorgi, duka soisa. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवें आनी सासणीक करोरांचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगोठुया सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकाची पियेता इतले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोठता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्यांक आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा
फिलिपने रिफेरा आमच्या गोंवली बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयण्याची काकूत कोर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेलेल्यांक समेस्तांक तुजे पोरझोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. मुद्दम करून आयजचें नोयन घेतल्या दोगूय कुटुंबांक सांबाळ आनी मोगान दवर. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धर्म दुता आनी सर खालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी बोबो तुका सासणाच्या सासणा. आमचो स्वर्गीचो बाप सगल्यांक सांबाळता आनी पालता पोसता आनी व्हड कोत्ता. आमी जेजू भाशेन अशक्त लोकांक आनी दुर्बलांक पावोवंक आयती जावन देवा जेजूच्याच उतरान आमच्या बापाक उलो मारून म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडोंक दिवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाय. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलांय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेचे भावार्थाचेर नदर घाल आनी तुजे खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणात. आमेन. सौम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेरे संसाराचे अकाटेले आमची काकूक. देवाचे शेरे संसाराचे अकाटेले आमची काकूक. देवाचे शेरे संसाराचे पापाटेले आमकां शांती दी शांती दी. सोमेस असक्त आनी दुर्बल्यांक पावोवंक आमकां आफयता तो जेजू वो. जेजूच्या जेवणाक येयल्यान ती आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसाद शेवंक येतना गीत गावया B40 पेज 69.
Jesu tuye atmodu kage umrata yebeki tuye atmodu kage umrata surgi uno Jesu dilo Kaoslo fawanaslo Amto Jesu Jebozalo Amche agni bukik paulo Jesu tuye Atmo tukage umrata Yebeki tuye Atmo tukage umrata ओत्मीक कोमुन्यावाचे मागणे सगळीं म्हजे बरोबर म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भोवल्याय. आंकवार मायेचे देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस ओदीक बरो आमचें जिवीत तुवें सोडलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावन दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरफोदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसा देवाचे मोगान आनी कुरपेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावया. T13 पेज 208. देवाचे माये पावगे तूं आमकां. देवाचे माये दिगे आमकां. देवाचे माये राखून दवर आमकां. देवाचे माये मोजत कर आमकां. देवाचे माये सांबाळ तूं आमकां. देवाचे माये निवाळ तूं आमकां. देवाचे माये प्रतिपाल आमकां. देवाचे माये पुजवंदी आमकां. देवाचे माये जेजू दी आमकां. जेजूचो पाटलाव करूंक वर आमकां. देवाचे माये जेजूची आज्ञा दिसान दीस पाळूंक शिकय तूं आमकां. देवाचे माये स्वर्गार वर आमकां. जेजू सांगाती
बापाच्या सुखात.